राज्यात गुन्हे वेगान वाढताना दिश्टी पडतात। काणकोणाई चोरयेच्यो घडणुको वाढल्यात। शेनवारा भांगरा सरपोळे चोरपी 3 बायलांक काणकोणकारांनीच धरले। थंय व्हडलो बोवाळ जालो। पळयात पुराय बातमी। मेळले तुगे सगळे मेळले आणि किती उरला तुगेले और किधर है और कोणी जेन्ना रस्त्यान वयता त्या वेळाचेर कोण तरी मोटरसायकलीन येता आसतना पर्स व्हरप किंवा गळ्यातले गोल्ड व्हरप अशा तरेच्यो घटना आमी पिक्चरांनी पळयताले किंवा बाकीच्या खंयच्या वेगवेगळ्या राज्यांनी पळयताले। आणिक खास करून स्पेशली बायलो ज्यो आसात त्यो बायलोच वेगळ्या पद्धतीन रॉबरी करप चोरप हे तर घटना फक्त पिक्चरांनीच आमकां पळोवपाक मेळटाले। पूण आयज काणकोण तालुक्यांत 3 जण बायलो ज्यो कर्नाटकांतल्यान आयल्यो आणिक काणकोणांतल्या बस स्टँडाचेर तांच्यांनी कांय बायलांचे गळ्यातले मंगळसूत्र चोरपाचो यत्न केलो। हाजे फाटी अश्यो घटना आणि त्याच बरोबर पाकीट मारपाच्यो घटना ज्यो आसा त्यो वेगवेगळ्या भागांनी खास करून जात्रे नाटकांनी घडटाले। पूण आतां ह्यो घटना दर दिसा भितर आणिक दिवसा ढवळ्या म्हणटा तशें जवळजवळ 12:30 वरांचेर बस स्टँडाचेर काणकोणांतल्या घडल्यान सद्याक संपूर्ण काणकोणाक एक आगळ्या वेगळ्या तरेचो मोल पसरला। जेन्ना ह्यो बायलो जेन्ना चेन स्नॅच करताल्यो म्हणजे काडटाल्यो त्या वेळाचेर एका बायलेन ज्या बायलेचे काडटाले त्या बायलेन तांकां पळयलें आनी आवाज दिना फुडें सरावंडींग आशिल्ले लोक एकठांय जाले। तरी पूण हे ज्यो चोरपी बायलो आशिल्ल्यो थंयसरल्यान बस स्टँडा साकून बाजाराच्या दिशेन धांवत येवन पळ काडपाचो प्रयत्न केलो। पूण कांय लोकांनी ताजेर नजर दवरली आनी इमिजिएटली पुलिशेक फोन केलो आनी पुलिसांनी खंयच्याय परिस्थितीक म्हणटा तशें वचपाक जायना ह्या धर्तेचेर त्या 3 बायलांक आपल्या ताब्यान घेतले आनी पुलीस स्टेशनार हाडले। ह्या बायलांचेर आतां कायदेशीर पद्धतीन वेगवेगळ्यो केशी जातल्यो आणि तांचेर फुडली कारवाई जातली अशी आमकां माहिती सुत्रां कडल्यान मेळ्ळ्या। गाडये चढपा म्हण गेले गर्दी उतार वयताले तेन कट करून फाटल्यान तोडले मागे पडले हाती पडले आनी वळले ही एक आनी एक मेळ्ळे आता अर्दी मेळ्ळे। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, मनीषा जाधव आनी संगीता ओली।